डॉक्टर तुम्ही जे गोमासाची जे तुम्ही पंचनामा केला आणि तुम्ही जे तपासला त्याने किती आढळून येयलें कोणाचें मास्तें आतां तें कशें जालां ते लोक चड इलिगल हाडपाक लागला बीफ सो आतां हें जें हाडटा पळय तें इलिगल आसा म्हळ्यार कशें आतां तें खावपाक तें फीट ना आतां कांय कोल्ड स्टोरेज ना कांय ना लिगल डॉक्युमेंट ना नॉर्मली कशें आसा लिगल डॉक्युमेंट जाय पडटा फॉर एग्जांपल एंटीमॉर्टम सर्टिफिकेट जाय पडटा पोस्टमॉर्टम सर्टिफिकेट जाय पडटा तेन्ना तें लिगली जाता आतां तें कशें तेमी कशें इलिगल हाडलें आसा आनी इलिगल हे कोणी खायलें न्हू तें तेमगे कितें फूड बॉर्न डिजीज जावपाक शकता कितें जावपाक शकता दुयेंस जावपाक शकता म्हळ्यार फूड पॉयजनिंग जावपाक शकता सो तें बंद न्हू अशें इलिगल हाडलें कसलें मास्तें आतां दिसपाक अशें न्हू आतां आमी स्पेसिफीक फूल सांगपाक शकना पूण आज तें बैलाच दिसता कितले किलो आसूंक शकता तें आसा ऑलमोस्ट एक 120-120 किलो आसा अंदाज तें नांव कितें म्हाका डॉक्टर कृष्ण गांवकर मोल्या वेटनरी डिस्पेन्सरी वेटनरी ऑफिसर ओके हे सगळे लोक आमच्या जे भारतीय जनता पार्टीचे सगळे प्रमुख कार्यकर्ते ते आपूण जावन करता हे सगळे आणि आमचे जे कल्प्रीट आसा पळय ते आमच्या कायद्या लागून सुरळीतपणे सुट्टा हांव आमच्या गोंयचे जो CM बाब डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजे कडेन मागता मातशें तुवें हेजे पर्सनली लक्ष दिवचें कारण ही आमकां लज आसा आनी जो मनीस परत तेच गुन्हे करता आनी तेका तो बरे भशेन सुट्टा आतां सांगला आयकला तुमी ते हांसता म्हणटय ही आमकां लज आमच्या गव्हर्मेंटा लज आमच्या कायद्या लज ही कायद्यान बदल करपा खातीर गोवा हितून भितर कितें आतां पळय बाकी कडेन सगळ्या बॅन आसा गोवा गव्हर्मेंटा आमचे मीट कॉम्प्लेक्स हे केल्ले आसा अशें कांय ना की आमी टोटल बॅन करूं ना जे कोणाक गो मांस खाता तांकां खातीर आमी सगळ्यांनी ऑलरेडी गव्हर्मेंटान हें केलें आसा इतलें आसून जर भायल्यान येता जाल्यार गव्हर्मेंटान तेजी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाचें हेंच म्हाका म्हणणें गोंयांत मीट कॉम्प्लेक्सा कडल्यान कित्याक अशें व्हरना आसतलें हे व्हरना कारण तांकां आनी सवाय मेळटा आनी हांगा तांकां सुरळीत येता कारण खंय तांकां 40 रुपया किलो मेळटा ते जर हांगा जर घेवपा जाल्यार तेजी 10% आसता 400 रुपया जाता सो 400 रुपयान कोण घेतले ते 40 रुपया घेता आनी हें आमच्या हलगर्जीपणान आनी आमचे कायदे वीक आसले कारणान हांकां हें फावता सो आमी तांकां हेका पनीश जावपाय कारण तेणें कांय जावपाय की बाबा एकदां धरलो परत धरलो जाल्यार तें कांय येना तेजे वेगळे कांय कायदा हेजेर आमी मातशें लक्ष दिवपाचें लोकांनी सांगल्यार मुख्यमंत्री जावन सरकार आयकना तुमी दोनी झेडपी आसा तुमी कायद्यान मातसो बदल करून पनिशमेंट मोठो करचो म्हणून तुमी उलयतले पळय भारतीय जनता पार्टी जी आसा पळय गोंय आतां आमी ऑल ओव्हर इंडिया आसा तेगेलें एकच लक्ष की बाबा आमी गो माता म्हणटा किंवा आमी आतां सगळे गो रक्षक म्हणटा आमी जर ते आसा आमी आमच्याच हितून जर आमच्याच हितून जे चलता न्हू जाल्यार ते खंय पूण आमी तेजे कंट्रोल करपाचो तुमी उलयतले मुख्यमंत्री कडेन शुअर आनी एक हांव मेसेज दिवंक सोदता की आमचे बजरंगी भाव आसा हांव झेडपी म्हण हांव तेज्या बरोबर ह्या कामाक सदांच आसतलो आनी ते मीट कॉम्प्लेक्सान चलता मडगांव चलता आनी खंय चलता अशें न्हू आमचो प्रयत्न आसतलो की गो मास म्हणटा ते टोटल गोंयान बॅन जावंक जाय टोटल म्हणजे टोटल ह्या खातीर आमी काम करतले फुडें आनी सरकारा कडेन आमची मागणी आसा आनी आमी तें मागतले ते सोडून जे पुलीस हांगासर काम करता ते बरें काम करता तेंची कांय चूक ना ते धरता ते आपल्या भशेन सगळें करता पूण जो कायदो आसलेल्या कारणान ते सुटोन वयता आनी फाटीं पयला हे खुबशे पुलिसांचे ट्रान्सफरी कित्याक हे हांगा कर्मा करता ते 150 रुपयान सुटोन वयता पूण पुलीस हांगा जे बरें काम करता तेंच्या मागीर ट्रान्सफरी येता हे येता तेंच्या बरोबर ते खरेंच बरें काम करता आनी आमचे कुळ्या पुलीस स्टेशन किंवा चेकपोस्ट सगळी पुलीस आहा ते बरें काम करता.